सागोरा आराधन तुका येसूड वोणदारा आराधन तुका जेसू मोगळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसूड वोणदारा आराधन तुका उद्यारू पार्तू लिपून आसा दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उंड्यारू पार्तू लिपून आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां मेटून आसाय पवीर सांगा तुजो भिवून आसाय जेसू मोगळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसूड वोणदारा आराधन तुका ये जेसू तुजो वर्तो मोग नियाळून हांव हांगासर तुजे समोर आसा तुजे समोर हांव थिंबेर सर पडलां जो मोग या दिसा वरेक म्हाका तुजे थावन फावो जाला त्या मोगा खातीर तुका अर्घां दिता आसतना म्हज्या मुख्या जिवितांती वचो तुजो मोग सदांच म्हाका सांबाळ व्हरोन दी म्हणून तुजो आधार मागोंक तुजे समोर हांव आजार आसा या दिसा वरेक जे दयेन तुजी जतन म्हाका दिल्ली आसा ते जतने खातीर तुजो हांव उपकार दवरतां तुका अर्घां दितां आनी तीस जतन म्हज्या फुडल्या दिसांनी म्हाका फावो जातेली म्हणल्यार त्या भावार्थान जियोंक हर एका कष्टा संकश्टांक धैर्यान फुड कर तुज्या जैतांत वांटेली जावन हांवें फुडें वचोंक गरजाचो तुजो आधारी मागून तुजे समोर हांव थिंबेर सर पडलां जेजू मोगाळा जेजू दयाळा वो तुजो मोग ही तुजी दया सदांच आमकां राखून दी सदांच आमकां सांबाळून दी सदांच आमचें जिवीत फुडें व्हरोन दी सदांच आमचें जिवीत तुवें निर्मिल्ल्या त्या शेवटाक पावोवंक दी आनी अशें ह्या संवसारांत तुज्या सांगातपणांत तुज्या आधारान हें जिवीत तुका मानवून जियेल्या उपरांत त्या सर्गींच्या राजांत तुज्या सांगातपणान निरंतरी जियोंक तुजो आधार म्हाका फावो जावं दी हे जेजू तुका हांव आराधन करता तुका हांव दिन वाचता तुजी हांव स्तुती गाता तुका
नमस्कार हांव करता. तूं म्हजो आसरो जेजू. वय तुजे विणें आमकां ना कोण दुसरो. तर जेजू सदांच आमचो आसरो जावन आमकां जण एकल्याक तुजेर विश्वास दवरलेल्यांक तुजेर पातयेवन जिवीत जियेतल्यांक सदांच तुज्या आसऱ्या काल सदांच सांभाळ म्हणून आमी मागून तुझे आराधन आमी करता. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो. तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सौम्या जेजू तूं भोवळी बरो. तूं आमचे जिणेचो एकच तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसूर भंडारा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसूर भंडारा आराधन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. ये समय जेजू क्रिस्ता तुझे शिकवणं ऐकूंक हरे हरेनी विविध गावांनी आयलेल्या त्या लोकांक पळोवन तूं बिरमोतेन भरलय. तुझे काळीज कणवाड्यान भरले. जेन्ना आमी आमच्या गरजा आकांतान तुका सोदून येता तुजो आदार मागून येता तवळ आमचेर जण एकल्याचेर तुजे दीस पडता आणि आमकां पळोवन तुझे काळीज कणवाड्यान भरता. आयच्या दिसा या पवित्र सक्रामेंतान खरेपणी आजार आसो तूं हांगासर आसलेल्या हर एकल्याचेरी ती कणवाड्याची दीस घालताय. आणि कोणा पासत आमी मागता कोणाचो आमकां हुस्को आसा कोणाचो आमकां मोग आसा कोणाचें बरेंपण आमी आशेता कोणा खातीर आमी वावर करता कोणाच्या बऱ्यापणांत आमी संतोष पावता तांच्या पासत आमी मागता आसतना तांचेरी तुजी कणवाड्याची दीस तूं घालताय आणि तांचेर तूं कणवाड्यान भरताय. तुझे कणवाळाय मोगाळा जेजू तुजो आधार दिवन तूं आमकां दाखयताय. आमच्या गरजां पावोवन तूं आमकां दाखयताय. तुजो वर्तो मोग आमच्या काळजा मनांनी वतून तूं आमकां दाखयताय. तर मोगाळा जेजू तुजो आधार सोदून तुजी ससाय सोदून हांगासर आयलेल्या हर एकल्याचेर ही कणवाळाय तूं दाखय आणि तुजे कणवाळायन तुजे दयेन तुज्या व्हड मोगान तांकां तांणी आशिल्लो तांकां गरज आसो तांच्या भुरग्यांक तांच्या वावरांत आणि तांच्या हर एका जिणेच्या हंता तांकां गरज आसो तुजो आदार
कलतेपणे तू तांकां दी म्हणून ये जेजू तुजे लागी आमी कलतेपणे मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यान जेजू अर्घां तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान स्तुती जेजू तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जय जेजू जय तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान महिमा जेजू तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू आराधन तुका सुम्यान आराधन जेजू तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान हर्षितां तुका सुम्यान जेजू जेजू येसुवे येसुवे स्तोत्र स्तोत्र येसुवे वंदने येसुवे येसुवे वंदने नमन येसुवे येसुवे नमन आराधने येसुवे आराधने हालेलुया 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 आमी सुमेस्तां उबी रावया मुखार भावांनो आनी भयणींनो सा आगोस्तिनांचें नांव तुमी आयकलां एका काळार तो देवाच्या दुस्माना बरी जियोन आसलेलो मनीस देवाच्या दुस्माना बरी जियोन आसलेलो मनीस ह्या संवसारांत आसलेलें कितें पाताक आसा तें सगळें ताणें आदारलें म्हणयेत आनी उपरांत आमी पळयता तो शांत जाता मोनिका सा आगोस्तिनाची आवय तिच्या पुता खातीर दीस रात दुखां गळोवन म्हळ्यार बरी मागता कोणी एकलो तिचें मागणें पळोवन मागणें करता आसतना तिणें गळोवचें तें दूख पळोवन म्हणा लागलो काय तुजो दुखांचो पूत खंडीत जावन तुका फाटी मेळटलो तुज्या दुखांचो पूत तुका खंडीत जावन फाटी मेळटलो तुज्या मागणेंत देव तिरस्कार करचो ना आनी मोगाळ भावान आनी भयणीनो सा मोनिकाचे मागणें देवान तिरस्कार करूंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी पातकी जावन आसलेलो आगोस्तीन शांत जालो मात्र न्ही एक याजक जालो मात्र न्ही हिप्पोसो बिस्प जालो मात्र न्ही मगळ बाबान आनी भयणीनो तो पवित्र सभेचो दोतोर जालो आनी ताणें ताच्या आनी देवा मदल्या त्या संबंधा विशयान ताका जाल्ल्या त्या दैवीक अनुभवा विशयांत ताणें इतलें बरयलां की तें वाचूंक आमचें जिवीत सामकें पावचें ना म्हळ्यार तितलें ताणें बरयलां तितलें गुंडायेचें चिंताप ताणें आमकां ताच्या बुकांनी दिल्लें आसा आनी हांव वाचतलो आगोस्तीन बिस्प जावन आसतना मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ताका पुरसोतूच नातली खंय आतांच्या काळाच्या बिस्पा बरी न्ही तोवळ तांणी हर एक पळय जें आसलें हर एक जबाबदारी तांकां आसली लोकांची भेट करूंक आसली आतांच्या बरी सवलत्यो नातुल्यो करंटी नातुल्लो तसलो काळ तो सुलभायेचें न्हय पूण जो कितें अनुभव ताका जाल्लो पळया ताचो सगळो वावर जावन सगळी पुरासान सयत लेखी नासतना तो ताच्या कुडांत बसतलो खंय एक वात पेटोवन एक दिवो जळोवन तो ताचो अनुभव बरयतलो खंय रातीक मोद्याने राती वरेक एक राती वरेक या एका वरा वरेक 2 वरां वरेक बसून तो बरयतलो पळय मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो कसलें रुपांतर देवान ह्या आगोस्तिनांत तें हाडिल्लें
मग बाबांनो आनी भयणीनो, अगोस्तीन हांवें सांगलें एका काळार क्रिस्ताचो दुस्मान कसो जिवन आसलो आनी एका हंतार तो क्रिस्ताचो इतलो इश्ट जालो की क्रिस्ताक चिटकोन तशें तो जियोंक लागलो. ताणें पवित्र आत्म्या विशांत बरयलेलें एक वाक्य हे परी आसा. तो म्हणटा, जेजून आमकां पवित्र आत्म्यांक दिता म्हूण सांगलें, आमकां सुर्या विशांत, चंद्रा विशांत, तांच्या चलन वलन विशांत शिकोवच्याक न्हय. हें शिकोवन तुमकां एस्ट्रोनॉमर्स करच्याक न्हय. एस्ट्रोनॉमर म्हळ्यार कितें? चंद्रयानिಗಳು या चंद्रा विशांत, सुर्या विशांत शिकचे विज्ञानी. तुमकां सुर्या विशांत, चंद्रा विशांत संशोधन करचे विज्ञानी करच्याक देवाने पवित्र आत्म्यांक दिल्लो न्हय म्हणटा. दिल्लो न्हय म्हणटा. बदलाक तो म्हणटा, जेजून आमच्या देवान त्या पवित्र आत्म्यांक दिल्लो तुमकां एक बरी क्रिस्तावां करच्याक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कितल्या अपुरबायेचें उतर पळया मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो. तुमकां पवित्र आत्म्यांक दिल्लो तुमकां एक बरी क्रिस्तावां करच्याक. आनी सा अगोस्तीन क्रिस्तांवय आसलो तो. अगोस्तीन म्हळ्यार क्रिस्तांवांचें नांव ताका आसलें, पूण तो बरो क्रिस्तांव जावंक नासलो. पूण जेन्ना ताचे आवयच्या मागण्यांत पवित्र आत्म्याची मजत ताका मेळ्ळी, पवित्र आत्मा ताचे थंय आयिल्लो, ह्या पवित्र आत्म्यान ताका बरो क्रिस्तांव केलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतांची गरज मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, ह्या संवसाराची गरज कितें गे म्हळ्यार बरी क्रिस्तांवां ह्या संवसारांत आसची ती गरज. बरी क्रिस्तांवां, बरी क्रिस्तांवां. बरे धाकटेर आसात, बरे विज्ञानी आसात, आनी बरे स्कॉलर्स आसात, बरे आर्किटेक्ट आसात न्ही गे, कितें कितें बिल्डिंगां डिझायन करतात. बरे इंजिनियर्स आसात. आमच्या गांवांत आसात की गुत्तू ना. आमच्या रोड्सांनी पळयता आसतना दुबाव येता थोड्या फाटी. आमचे सांखे पडचे पळयता आसतना, आमची एअरपोर्टां पोवचें पळयता आसतना बरे इंजिनियर आसात की गुत्तू ना भारतांत. पूण निजायकी आसात. पूण बरे क्रिस्तांव आसूंकूच जाय. आसात, खंडीत जावन आसात. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या घरांनी, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या फिरगजांनी, आमच्या समाजांत बरे क्रिस्तांव आसता आसतना आपापींच मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, देवाचें बरेंपण आमच्या घरांत, आमच्या समाजांत आमी खंयसर आसा थंयसर बरेंपण बरोवन येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या भुरग्यांनी मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो बरे इंजिनियर्स, बरे धाकटेर जायचे म्हणून आमी आशेता. सांगाता तांणी बरे क्रिस्तांव जावन बरे इंजिनियर जाल्यार, बरे क्रिस्तांव जावन बरे धाकटेर जाल्यार, बरे क्रिस्तांव जावन बरे अकाउंटंट्स जाल्यार या चार्टर्ड अकाउंटंट जाल्यार हर एका क्षेत्रांत कितलें बरेंपण वाळून येत. त्या देखून मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जायतें खोटेपण आसा, जायतो मोस चलता आनी जायत्या रितींनी सोरपणां जातात, नांव पाड करतात आनी एकल्या वयर कोटी दीस घालतात आनी एकल्याचो उपयोग करतात. कित्याक म्हळ्यार तें बरेंपण तांचे थंय ना. एक घडीभर ह्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. हो पवित्र आत्मो आमकां देवान फावो केला. आमी बरी क्रिस्तांवां जावंक म्हणल्यार तें सत आमच्या मतींत आमी सोंपया. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये, आमच्या भुरग्यांचेर देवून ये, आमच्या याजकांचेर देवून ये, आमच्या धर्मिकांचेर देवून ये.
मुखेल्यांचेर देवून ये, काजारी जोड्यांचेर देवून ये, आमच्या युवा जाणांचेर देवून ये, वाईटांत सागोस्तना बरी पथकांत असलेल्यांचेर खोटेपणांत असलेल्यांचेर तूं देवून ये. हे पवित्र आत्मे आमचेर देवून येवन आमकां सत शिकोवन आमकां सगळ्यांक बरी क्रिस्तांवां करूंक तूं ये, बरी क्रिस्तांवां करूंक तूं ये, क्रिस्ता सारकी आमकां तूं करूंक ये. देवाच्या संपूर्ण कुशाची जणवाय आमकां दिवंक तूं ये. आनी अशें हे पवित्र आत्म्या तुज्या हजरपणांत, तुज्या सांगातपणांत आनी तुवें शिकोवचें तें सत शिकोवन आमी दुबाव नासतना आमी पवित्र जातेले हांव बरी क्रिस्तांवां जातेले हांव. ह्या पवित्र आत्म्याचे ससाय मागोवन मगाळ भावन आनी बेनिनो आमी गीत गावया. पवित्र आत्म्या देवून ये. आमचे हात वयर करया. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गीच्या सुखाक पावूंक ये. म्हणया पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गीच्या सुखाक पावूंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गीच्या सुखाक पावूंक ये. हे पवित्र आत्म्या असताच्या संवसारांत आमी आसा. हर एक फावटी आमकां असत आयकूंक मेळटा, हर एक फावटी असत आमकां अंतरांत दवरता. हे असत आमकां बरी क्रिस्तांवां करिना. तुवें शिकोवचें मात सत तें आमकां बरी क्रिस्तांवां करता. तूं आमकां वाट दाखयशी तेन्ना मात आमी बरी क्रिस्तांवां जावंक शकता. ये पवित्र आत्म्या वाट दाखोवंक तूं ये. ह्या संवसारांत आमच्यो वाटो सुकोवचे जायते मनीस आसा, जायत्यो संगती आसात. ह्या संवसारांत आसता आसतना जर तुजें मजत आमकां मेळना, तुजें सत आमकां मेळना, तूं आमकां वाट दाखयनाय, आमी खरी क्रिस्तांवां जावन उरना. हे पवित्र आत्म्या आमकां सगळ्यांक खरी क्रिस्तांवां करूंक आमचेर तूं देवून ये. सत शिकय वाट दाखय वसवार तुजो फांकय. सत शिकय वाट दाखय वसवार तुजो फांकय. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गीच्या सुखाक पावूंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, सर्गीच्या सुखाक पावूंक ये. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुजी ससाय खर्च आसा. ह्या संवसारांत एक बरो डान्सर जायचे जाल्यार डान्स शिकोवचे शिक्षक जायते आसात आनी तांचे वरवीं एक बरो डान्सर हांव जाता. जर एक बरो सिंगर हांवें जायचे जाल्यार जायतीं वर्कशॉपां आसात आनी म्हज्या प्रयत्नांत आनी तांच्या शिकवणेच्या आधारान एक बरो संगीतकार हांव जाता. एक बरो धाकटेर जायचे जाल्यार, इजनेर जायचे जाल्यार म्हाका बरो इजनेर, बरो धाकटेर करची जायते संस्थे आसात आनी थंयसर हांव वेता आसतना वय हे पवित्र आत्म्या एक बरो इजनेर आनी एक बरो धाकटेर हांव जावंक शकता. पूण हांवें बरो क्रिस्तांव जायचे जाल्यार तें तुजे ससायन मात्र साध्य.
तुवें म्हाका दिवच्या त्या धैर्यान तुवें म्हाका दिवच्या त्या प्रेरणान मात्र म्हाका साध्य तर हे पवित्र आत्म्या ही तुजी ससाय म्हाका दिवंक हांगासर असलेल्या जण एकल्याक दिवंक तूं ये आनी हे तुजे ससायेन तुज्या आधारान आमी खंडीत जावन एक बरी क्रिस्तावां जातेल्या हे पवित्र आत्म्या तुजी ससाय आनी तुजे दैवीक सकत आमकां दिवंक आनी आमचें जिवीत फुडें चलोवंक तूं ये Society and why they waste themselves. These societies and why they waste themselves. पवित्र आत्म्यान देवोन ये सर्गीच्या सुखात पावोंक ये पवित्र आत्म्या देवोन ये सर्गीच्या सुखात पावोंक ये हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या सागोस्तिनानन सांगलेले आसा जेन्ना आमी तुका आशेता जेन्ना तुका आमी अत्रेकता जेन्ना तुका आमी लालयता आमी बरी क्रिस्तावां जावची आशा धरन तुझ्या ससायेक आमी लालयता अत्रेकता तुवें दिल्लें सत शिकोवंक आमी उर्बेन तुजे समोर येता आनी तुजी ससाय मागता जेन्ना तूं दुबाव नासतना आमचे ते येताय आनी आमकां दैवीक सक्तीन तूं बदलाय तर हे पवित्र हांगासर आसलेल्या हर एकल्याचे तूं देवोन ये गरजाची सकत तूं दिवंक ये आनी बरी क्रिस्तावां जावन जिवंक आमकां आदार दी आनी प्रमुख जावन ये पवित्र आत्म्या जी कोण पवित्र जिणी जियेनात जी कोण पथकांत आसात जी कोण वायट करन आसात वायटांत बुडलेली आसात बऱ्यापणा विशांत चिंतोगोस चिंतिनात वायट चिंतना मोतींत घडोवन आसात वायट येवजण्यो ती करून आसात पेल्याक कशें शिरकोवन घालीचें म्हणून आसात पेल्याक कशी लुकसाण हाडिचें म्हणून आसात ह्या सक्ता वयर देवान येवन तांकां सक्तांक बरी क्रिस्तावां कर तांचें तें बरें मन आनी बरें काळीज तो रस म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुजे तावन आमी तुजी ससाय मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू आराधां तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मगळ भवन आणि बहिणीनो देवाचें उतर आमी आयकुया उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंकार बरोवन आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो देवाक उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळोखांतावन विंगड केलो देवान उजवाडाक दी
दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवान म्हणलें, पृथ्वेचेर सर्व जिन्साचे प्राणी उत्पन्न जावं, जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मनजाती. देवान सर जिन्साच्यो रानवट मनजाती, जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें. आनी देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचलीं. देवाचें उतर हें, देवाचें वडोपकार. आमी सुमेस्तां बसया. मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तुमी इस्कॉलांत विज्ञान शिकल्यात न्हू? शिकल्यात गे? उडास आसा इल्लो तरी? आसा. आनी सांगाता, आमच्या दोतोरनेच्या क्लासींत आमी दोतोरणे शिकल्या न्ही गे? दोतोरणे शिकल्या. एका वाटेर आमी विज्ञान शिकल्या आनी एका वाटेर दोतोरनो शिकल्या. आतां विज्ञान कितें शिकयता आनी आमचे दोतोरनो या प्रमुख जावन पवित्र पुस्तक कितें शिकयता ताका ताळ पडटा गे? ताका ताळ पडटा गे? आमी थोड्यो संगती पळोवया. जायते थोड्यो संगती पळोवया ताळ पडटा गे ना गे म्हणून. आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलें. हांवें थोडे भाग मात्र वाचले. आनी त्या उत्पत्ती पुस्तकांत अशें सांगलेलें आसा की देवान हो संवसार कितल्या दिसांनी रचलो? कितल्या दिसांनी? 6 दिसांनी रचलो. 7व्या दिसा देवान विश्व घेतलो. ही पवित्र पुस्तकांत दिवची एक दोतोर. पूण सायन्स कितें म्हणटा? विज्ञान कितें म्हणटा? आयकोना गे? विज्ञान हो संवसार कसो जालो म्हणटा? विज्ञान म्हणटा हो संवसार जावंक बिलियन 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 वर्सां लागली म्हणटा. 7 दीस काही बिलियन बिलियन वर्सां काही. ताळ पडलें गे? ताळ पडलें गे? ना. ओके. दुसरी गजाल आमी पळोवया. उत्पत्ती पुस्तक म्हणटा देवान आदामाक डायरेक्ट रचलो न्ही गे? स्ट्रेट, कोणाची मध्यस्थिका नासतना देवान मनशाक रचलो. हें उत्पत्ती पुस्तकान सांगचें तें सत. विज्ञान कालें म्हणटा? विज्ञान कालें म्हणटा? विज्ञान कितें म्हणटा गे म्हळ्यार मनीस जावंक मिलियन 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 वर्सां लागलीं आनी तेय कितें गे म्हळ्यार मनीस विकासान जालो न्ही गे? विकासवाद म्हणून तुमी आयकलां गे? थियरी ऑफ एवोल्यूशन म्हणटा न्ही गे इंग्लिशांत? थियरी ऑफ एवोल्यूशन कोणें दिल्ली ती? डार्विनान. व्हेरी गुड.
डार्विनान दिल्ली थियरी. इट इज अ थियरी. तुमकां व्यत्यास गोत्तो आसा म्हूण चिंता. थियरी म्हळ्यार कितें आनी प्रूव्ड फॅक्ट म्हळ्यार कितें गे म्हणून कळटा गे. फॅक्ट म्हळ्यार कितें. फॅक्ट म्हळ्यार प्रूव जालां. थियरी प्रूव जाल्या गे. थियरी कोणें प्रूव केल्या गे ना. ओके ती दुसरी गजाल. हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो जें कितें पवित्र पुस्तक तो शिकयता ताच्या उपरांत विज्ञान शिकयता ताका ताळ पडटा गे. ताळ पडटा गे ना. तर आमी खंयचें पाथ येवचें. सायन्सा फाटल्यान वचचें गी या धर्मा फाटल्यान वचचें. जायते फावटी मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता ह्या संवसारांत मनीस सायन्सा फाटल्यान वेतात आनी धर्म सोडतात. न्ही गे. धर्म सोडतात. मोगाळ भावान आनी भयणीनो एक गजाल आमी समजा जाय ती कितें गे म्हळ्यार तुमच्या लागीं एकच एक सवाल हांव विचारतां. बायबल सायन्स बूक गे. बायबल सायन्स बूक गे न्हय. बायबलाचो इरादो मोगाळ भावान आनी भयणीनो सायन्स शिकोवचो इरादो न्हय. सायन्स डेव्हलप जाल्लें कितल्यागे वर्सां उपरांत. पूण ह्या पवित्र पुस्तकाच्या काळार त्या काळार सायन्स डेव्हलप जावनातलें. त्या देखून आतांचें सायन्स कितें म्हणून त्या काळाच्या लोकांक कळीत नातलें. त्या देखून एक उडास दवरा ह्या बुकाचो इरादो सायन्स शिकोवचो न्हय. पूण आनी एक सत गजाल मोगाळ भावान आनी भयणीनो ती आमच्या मतींत दवरी जाय. सायन्स डेव्हलप जालां जाल्यार ताका कारण हो बूक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 सायन्स विज्ञान जर मोगाळ भावान आनी भयणीनो डेव्हलप जालां ताका कोण कारण. बायबल कारण. कशें म्हणून हांव तुमकां उपरांत सांगता. आतां बायबला विशयांत आमी चिंताप दिता आसतना मस्त गजाली सांगयात मोगाळ भावान आनी भयणीनो. पूण आमकां वेळाचो अभाव आसा. एक गजाल सांगता. खंयचोय बूक वाचता आसतना ताचो संदर्भ ताचो प्रकार आनी ताची शैली आमच्या गुमानांत आमी दवरूंक आसा. समजलें गे. आतां कादंबरी बूक वाचता आसतना तो हिस्ट्री बुकां बरी वाचूंक जाता गे. जाता. चरित्राच्या बुकां बरी वाचूंक जाता गे ना. एक व्हडलें कावान वाचता आसतना तें कावान सायन्स बुकां बरी वाचूंक जाता गे आनी म्हणूंक जाता गे हे हो बूक सायंटिफीक ना तशें म्हणूंक जाता गे. सायन्सा विशयान कांय शिकयना म्हणून सांगूंक जाता गे ना. तशेंच मोगाळ भावान आनी भयणीनो बायबल वाचून हातून सायन्स सांगता तें आमकां मेळना म्हणून सांगूंक जायना. एक एग्जाम्पल हांव तुमकां दिता. कित्याक संदर्भा विशयान म्हाका सांगता. दुसऱ्या संगती विशयान सांगूंक गेल्यार लांब जाता. पळया संदर्भ असो. आतां गिफ्ट म्हणलो एक शब्द आसा न्ही गे. गिफ्ट म्हणलो शब्द तो इंग्लीश भाशेच्या संदर्भार ताचो अर्थ कितें जाता. एक प्रेझेंट न्ही गे. आयर न्ही गे. इनाम. पूण तेंच जर्मन भाशेच्या संदर्भार गिफ्ट म्हळ्यार काय लागत आसा गे तुमकां वीक जाता. पळया त्या देखून संदर्भ गरज. मागीर एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिता. आतां आमच्या मदें झगडें जावन आसा. मारामारी जावन आसा. तो म्हाका गाळी दिता हांव ताका गाळी दिवन आसा आनी हांव म्हणटा हळे तुका हांव सोडीन तुजे गमठी खातरता तुका जिवेन शिस्त मारता म्हणटा. हांव म्हणटा तो वळ तुका जिवेनशी
मारता म्हूण सांगलो तो शब्द सांगले तें वाक्य कितें जावंक पावता मगळ भवन आनी भयणीनो कितें जावंक पावता हांवें ताका घालची धमकी न्ही गे वय गे न्ही धमकी ओके तो एक संदर्भ रागाचो संदर्भ झगड्याचो संदर्भ आनी एक संदर्भ आमच्या मतींत आमी दवरया तो कितें म्हळ्यार आमी दोगी इश्ट आसाव आमी खेळटाव नाचताव आनी तें उलोवन आसा अळे तुजे गोमटे कातरता जायत तें म्हणटा हांव तुका जिवशे मारता म्हणटा हांव ही आवय थोडे पटे म्हणटा भुरग्याक कालें तुका आतां उबेंत चिरतांगे नांगे पळय म्हणटात आं तें थ्रेट गे ती धमकी गे तो जोक न्ही गे आमी जोकान म्हणटा हांव न्ही गे इश्टा मदें आसोन खेळोन आसतना आमी सांगचें एक तेंत वाक्य जोक जाता आनी झगड्या वेळार सांगलेलें तें उतर धमकी जाता पळया सेम उतर त्या देखून संदर्भा प्रमाणे अर्थ बदलाता त्या देखून हो बूक आतांच्या संदर्भार ह्या संदर्भार वाचून हातून विज्ञान सोदल्यार आमकां विज्ञान मेळना अर्थ जायना हो बूक अर्थ जायनासलेल्या वेळार आमी हो बूक पयस दवरता आमी हो बूक आदल्या संदर्भाक वचून आदल्या काळाक वचून वाचता आसतना मगळ भवन आनी भयणीनो ह्या बुकांत आमकां इतली जणवाय मेळटा गे इतलें बरेंपण मेळटा गे इतलीं सतां आमकां कळीत जातात गे आमी तीं सतां चिंता आसतना आमकां निजायकी व्हरती दादोसकाय जाता मगळ भावांनो आनी भयणीनो थोडीं सतां ह्या पवित्र पुस्तकांत मेळची ती हांव मोठ्यान तुमचे समोर दवरतां पयल्यान पयलें ह्या रचनेची काणी हांगासर दिल्या ती सुरवेर आसलेल्या रचनेच्या काणयांक विरोध आसलेली एक शिकोवण दिवच्या खातीर पयलें एक काणी आसली रचना कशी जाली गी म्हळ्यार ही रचना कशी जाली गी म्हळ्यार देवा मदें झगडें जालें गे देवा मदें झगडें जालें देवा मदें झगडें जावन मारामारी जावन आनी काल्यांक गोंदळ जावन घुसपड जावन ही पृथ्वी जाली सूर्यो एक देव चंद्र एक देव तारा एक देव म्हणून जालें ते एक चिंताप आसुल्लें त्या चिंतपाक विरोध जावन एक सत चिंताप आमकां पवित्र पुस्तक दिता पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा आरंभाक देवान संसार रचलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हें सगळें कितें ह्या संवसारांत आसा तें देवा मदल्या झगड्या वरवीं जाल्लें न्ही द्वेशाचो फळ न्ही झगड्याचो फळ न्ही बदलाक हें सगळें देवान मोगान चिंतून रचलें पळया त्या चिंतपाक आनी ह्या चिंतपाक कितलो फरक आसा हें एक बरें नवें चिंताप दिवचे खातीर उत्पत्ती पुस्तक आमकां हांगासर दिल्लो आसा ताचे उपरांत मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता सेकंड चिंताप हांवें दिवचें जाल्यार पयल्यांच्या काळार हांवें येदोळस म्हणलें हो सूर्यो चंद्र हें सगळीं कोण जावन आसलीं म्हळ्यार देव जावन आसलीं कित्याक म्हळ्यार देवा मदें जाल्ल्या झुजां वरवीं ती पुरो जाल्लीं न्ही गे त्या देखून पयलेंचें चिंताप कितें जावन आसलें गे म्हळ्यार सूर्यो जावन आसा देव चंद्र जावन आसा देव नखेत्रां जावन आसात देव मन जाती जावन आसात देव
आणि त्या खातीर आमी पळयता हांव सुरवेर तावनूच इजिप्तांत पुरो आसा पळया बंगराचें वासरूं कित्याक केलें बंगराचें वासरूं कित्याक केलें कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा इजिप्तांत आसली न्ही गे इजिप्तकार कितें करतले वासरूं गोरवां देव म्हणून पुजा करतले आतांच्या काळार आसा गे गोरवांक देव म्हणून पुजा करचें आसा न्ही गे पळया आसा गोरवांक सोरपाक आनी कितें देव म्हणून पुजा करचें आसा पळया पूण मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां एक सत शिकयता तें कितें गे म्हळ्यार ह्यो सुर्यो हे चंद्र आनी ते फातर आनी ते जीवदाळी आनी त्यो सोरोप आनी तें कितें आसा तें देव न्ही ती देवाची रचना पळया कितलें अपुरबायेचें सत शिकयता अरे हे सत शिकोवचो उद्देश ह्या पवित्र पुस्तकांत आसलेल्या रचनेच्या त्या विवराचो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी एक गजाल देव ही सृष्टी ताच्या उतरान रचता न्ही गे उतरान रचता उतर केदाळाय कशें आसता सांगा आमी उलयता आसतना वटारे उलयता गे वटारे उलयतात गे वटारे उलयल्या कुडले आमी म्हणटा काय जालें सायब वटारे नाका जाल्लें उलयता वटारे ताच्या लागीं काय जालें उलोवचें ताच्या लागीं कोणें उलोवचें ताच्या लागीं तुमी उलोवंक येतात गे संवाद करूंक येतात गे हां वटारे उलयताल्या मनशा लागीं तुमी बसून तुमी वटारे उलयतात गे ना ताका तुमी अवॉयड करतात न्ही गे केदाळाय एक उतर आमी मनशांनी उसारचें कितें गे म्हळ्यार तें एका मांडावळेन आसता वेवस्थीत उतर न्ही गे हांव चिंतून हें सांगल्या उपरांत हें सांगाचें हें सांगल्या उपरांत हें सांगाचें म्हणून चिंतून हांव उलयतां अखेरेक सांगचें पयल्यान सांगल्यार जाता गे जायना तशें उलयना हांव तशें कोणी उलयनात त्या देखून त्या उतरांनी कितें आसा एक मांडावळ आसा एक वेवस्था आसा न्ही गे ताच्या उपरांत आनी एकल्याचें उतर आतां हांवें उलोवचें उतर आनी एकल्याक समजता न्ही गे तातूंत त्या उतरांत समजोवणी आसा आनी त्या उतरांत समजोवणी आसा देखून हें उतर संवादाक कारण जाता संवाद म्हळ्यार कालें कन्वर्सेशन इंटरॅक्शन न्ही गे इंटरॅक्शनाक कारण जाता देव मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो उतर उलोवन शब्द उलोवन सृश्टी करता त्या देखून ह्या सृश्टेंत कितें आसा एक क्रम आसा सृश्टी समजोवंक जाता देव उपरांत आमी पळयता सृश्टी लागीं संवाद करता न्ही गे तो मन जातींक तांकां विंगड करता आसतना काळोख आनी दर्यो काळोख आनी उजवाड विंगड करता आसतना त्या संगती लागीं संवाद करता त्या देखून म्हाका बाबानो आनी भयणीनो ह्यो सगळ्यो संगती हांगासर आटापून आसात त्या देखून हांवें उडोवलो पयलें म्हणलें कितें गे म्हळ्यार त्या देखून जें कितें सायन्स ह्या संवसारांत आसा तें डेव्हलप जावंक कारण बायबल कित्याक गे म्हळ्यार म्हाका बाबानो आनी भयणीनो जर ह्या पृथ्वेंत एक नियम आसा म्हणून तूं पातयेन नातली जाल्यार ती नियमां तूं सोदूंक वेतोय गे पयल्यांच्या बरी हो संवसार एक अस्त्यव्यस्त कितेंच समजनातलो संवसार एक गोंधळ म्हणून कळल्यार गोंधळा मदें कोण येता कोणी वचना न्ही गे आतां एका भुरग्याक एक कार दिसता एक बरें कार केळचें कार तुमी हाडून येतात तो पळयता कार बरें आसा आनी तो काल करता एका रितीचें इंट्रस्ट येता ताका हो स्क्रू काडटा तो स्क्रू काडटा ओपन करता आनी क्लोज करता न्ही गे कित्याक म्हळ्यार त्या कारांत एक वेवस्था आसता दिसता काल आसा पळय कशें तें केलां पळय ताका गोत्ता हें कार एकल्यान वेवस्थीत रितीन केलां तें कशें केलां पळय हांवेंय करूंक जाता गे
पळय भुरग्यांक दिया पळय मोबायल पुरो दिला पुरो ओपन करता पयले म्हाकाय सवय आसली काले रेडिओ पुला कोणी नातल्या वेळा पुरो भितर काले आसा म्हणून पळोवंचे व्यवस्थित रितीन एक आसक तो वळ कितें करता हांव तें समजोवंक प्रयत्न करता ती समजोवचे समजोवचे संगत म्हणून म्हाका कळीत जाल्यार हांव तें समजोवंक प्रयत्न करता वय की न्ही समजनातलें जाल्यार म्हाका समजोवंकूच जायना म्हणल्यार हांव ताच्या लागीं येता गे ना त्या देखून आमकां उत्पत्ती पुस्तक एक सत संवसारा मुखार दवरता कितें गे म्हळ्यार हो संवसार इज इंटेलिजिबल तो कित्याक गे म्हळ्यार देवान ताच्या राजावीक उतरांनी रचलेलो संवसार त्या देखून तो संवसार आमकां समजोवंक जाता त्या संवसाराचे नियम आमकां समजोवंक जातात म्हणलें हें पूर्वकल्पीत सत सायंटिस्टांक उपजयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मागीर हांवें परत सांगलें उत्पत्ती पुस्तक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार उत्पत्ती पुस्तक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ह्यो वस्तू आनी परत देव न्ही ती रचना एखाद्या वेळार ते देव म्हणून आमी सट्टान आनी चिंतलें जाल्यार मांकोड कट्ट करन ताच्या भितर कालें या मांकोड न्ही कालें तें कालें म्हणटा फ्रॉग कालें मणको कट करून आमी परत तें डिसेक्ट करन ताच्या उपरांत आमी सोदता आसतलें आमकां प्रयोग पुरो आसता आसतलें गे देवाक कट करूंक जाताय देवाक कट करूंक जाताय सांगा ना आमी ते पयस दवरता आसतल्या न्ही गे हें ऑपरेशन करचें पुरो जायनातलें कित्याक म्हळ्यार तो देव त्या देखून देवा कोण कट करतो देवा काली नमस्कार मात करता आसतलें हांव न्ही गे वय की न्ही त्या देखून ही हो देव न्ही ह्या संवसारांत आसलेले रुखां झाडां आनी कितें वस्तू त्यो फातोर ते देव न्ही ते रचना देखून मनशान कितें केलें सोदूंक सुरू केलें त्या देखून सायन्स उपजालें त्या देखून हांवें म्हणलें म्हाका भावान आनी बेनीनो ह्या बुकांत सायन्स शिकोवचो उद्देश न्ही पूण सरियेका सायन्साक कारण कोण वो बूक बायबल त्या देखून म्हाका भावान आनी बेनीनो हें सत पवित्र पुस्तकांत आमकां शिकयलेलें आसा आनी अखेरीचें एक सत हांवें अखेरीक वाचलें पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा की म्हळ्यार देवान मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो आतां ही काणी कित्याक सांगता उत्पत्ती पुस्तक ही काणी कित्याक सांगता की म्हळ्यार म्हाका भावान आनी बेनीनो पयलें कितें चिंता पासलें गे म्हळ्यार दादले मनीस या सुर्यातावन आयिल्ले म्हणून दादले मनीस सुर्यातावन आयिल्ले बायल मनशां अर्थातावन आयिल्लीं अर्थातावन ताच्या उपरांत मागीर आसा हिजडे म्हणून आसा दादले न्हय बायलां न्हय म्हणचे आसा ती मुनांतावन आयिल्ली म्हणून तें एक चिंताप आशिल्लें पळय तें चिंताप आशिल्लें त्या देखून तें चिंतपाक विरोध जावन पवित्र पुस्तक कितें सांगता आमी सुर्यातावन आयिल्लीं ताच्या उपरांत धरतेतावन आयिल्लीं चंद्रातावन आयिल्लीं न्हय आमी कोणांतावन आयिल्लीं देवान आमकां रचलें देवातावन आयिल्लीं म्हळ्यार सत आमकां शिकोवच्या खातीर आनी ताच्या सांगाता अनेक सत शिकोवच्या खातीर कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां सांगलां पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवान आमकां कशें रचल्यान ताच्या सारक्याचें आनी ताच्या स्वरुपाचें रचल्यान पयलें एक चिंताप कितें आसलें गे म्हळ्यार म्हाका भावान आनी बेनीनो केवल रायाक मात्र देवाचें सारकें आसलें म्हणचें चिंताप कोणाक रायाक मात्र देवाचें सारकें आसलेलें म्हूण चिंताप जर तूं एक सामान्य मनीस जाल्यार तुका देवाचें सारकें ना तूं देवाच्या सारकें आसो न्हय पण तल एक चिंताप आसलें त्या चिंतपाक विरोध जावन पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आमी हरियेकली जावंक पुरो तो ल्हानसो एक काम करचो ताची कात काळी आसा जावंक पुरो या तो आनी कितें आसा जावंक पुरो तोय आनी राय कुंवरी एकच
थंयसर चारांडेंत काम करतल्याक काम करतल्याक मेळ्ळेकान काम करतल्याक ताचे उपरांत वयर व्हडलो CEO जावन काम करतल्याक ते खंय आसात देवा मुखार एकच जावन आसा तांची डिग्निटी तांचे गण तांचो मान एकच त्या देखून ताका तूं कितलो मान त्या रायाक राय कोवर्नीक आनी व्हडले व्हडले कॉलर घालतले आनी तूं कितलो मान दिताय गे तितलोच मान ताकाय दिवंक आसा तें जाता गे आमच्या जिणेन जाता गे थोडे फावटी जायना न्ही गे अरे तें सत शिकोवच्या खातीर पळय आमकां कळीत आसा आमच्या हिंदू धर्मांत ते कोण पांयांत आयिल्ले शुद्रा आनी काले म्हणटात न्ही गे ते बावळ्यांत आयिल्ले आनी मेंदवांत आयिल्ले म्हणून न्ही गे आतां तांकां ते सिस्टम जायचे पळयात ते सिस्टमाक फाटीं वचूंक तांकां जायचे ते शुद्रा जावनूच आसा जे म्हळें तांचें चिंताप आसा तें चिंताप दिवंक पवित्र पुस्तक आशेना बदलाक पवित्र पुस्तक आमकां असलें एक चिंताप दिता गे म्हळ्यार मगळ भावन सकडी एक आनी ह्या चिंतपाक लागून ह्या पवित्र पुस्तकांतल्या चिंतपाक लागून कितें जालां आतां ह्या संवसारांत मनशां हक्क म्हणून आसा वय गे न्हय मानव रक्षणे या मानव हक्कुಗಳ आयोग म्हणून आसा गे ना आसा वय तें येवंक कारण कोण बायबल तें कारण येवंक कारण हेंच देवान आमकां ताच्या सारक्याचो जावन रचला म्हळें चिंता पळय मगळ भावनान बिनीन ह्या पवित्र पुस्तकांत आयिल्लें हें चिंताप न्ही जाल्यार आमकां आसा पळय कोणी लेखाकत्त धरतो ना आमची गत कशी जाती की म्हळ्यार इजिप्तांत आसलेल्या त्या गुलामांच्या की फास्ट जाती पळया आमकां ते राय आनी व्हडले व्हडले मनीस आसात पळय धुंसितले आशिल्ले तांच्या पांयां तळा मस्ती ते आशिल्ले आमी आज मगळ भावन बीन एक गणान मानान आमी हांगासर आसा ते कित्याक लागून बायबलाक लागून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी स्त्रियेक देवान बरी तावन रचलें म्हणून सांगलां न्ही गे कित्याक ताचें चिंताप तें चिंताप कोणें दिल्लें बायबलानूच दिलें कित्याक म्हळ्यार बरी तावन रचलें म्हळ्यार दादलो आनी बायली समासमती एक म्हळें दाखोवच्या खातीर हें चिंताप बायबलाचें चिंताप त्या देखून आतां पळय मगळ भावनान बेनिनो दादल्याक आनी स्त्रियेक एकाच रितीचो गन एकाच रितीचो मान आमचे तावन ते आनीक वचोवंक आसा थोडे फावटी आमी काले म्हणटात चेडवां भुरगींत जल्मल्यार एका रितीन चेडूंगी म्हणटात थोडे फावटी न्ही आनीक तें इल्लेशें चिंताप आसा पूण बायबलाचें चिंताप हें न्हय दादलो आनी स्त्री एकाच गनांचे एकाच लेखाचें म्हळें दाखोवच्या खातीर स्त्रियेक दादल्याच्या बरी तावन रचला म्हळें सत आमकां शिकयलेलें आसा त्या देखून मगळ भावन आनी भयणीनो पळया ह्या देवाच्या उतरां वरवीं ह्या बायबला वरवीं सायन्स डेवलप जालां मनशाक गौरव मेळ्ळा आनी कितें सगळें बरेंपण जालां ताका सगळें कारण बायबल आनी जायकी मगळ भावन बिनीनो ह्या बायबला वरवीं बरेंपणूच जाता बरेंपण येता बरेंपण वळटा आनी आमकां आमचें जिवीत एक बऱ्या रितीन जियोवच्या खातीर ती जणवाय आमकां ह्या बायबलांतून मेळटा त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिव्या देवाक आमी दिनवास्या देवाची स्तुती आमी गावया अर्गां तुका सुम्या जेजू होगला तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू हे घडी भर आमी मावन बसया आमच्या दोळ्यां आमी दंपया देवान ताचे वरती जणवाय दिल्या सत आमकां शिकयलां आनी ह्या वरवीं विज्ञान वाडलां विज्ञान वाडोवंक विज्ञान सोडोवंक प्रगती जावंक संशोधन जावंक बायबलच कारण त्या देखून बायबल सायन्साक विरोध करिना बायबल सायन्साक पूरक जावन आसा
त्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचें जिवीत कशें आमी घनान मनान आमी चलोवंक जाय म्हणून ह्या बायबला वरवीं आमकां शिकोवन मेळिल्लें आसा. आनी ह्या वरवीं आमी सांगातपणांत जियोवन आसा. खंयच्याय मनशाचे हक्क दुस्पटायत आसतना ती हक्कां राखचे खातीर आयोग आसात, झुजारी आसात. आमी झुजता आनी आमी जैतेवन जाता. अशें मनशाचो घन राखूंक तो सांबाळूंक आमी शकता. ह्या पासत आमी अर्गां दिवया. इतलें बरेंपण केल्लो देव, दिल्लो देव आमकां आनीक जायतें बरेंपण आमच्या जिवितांत तो दिता. ताच्या मोगान आमकां ताणें रचलां. ताच्या सारक्याचें स्वरुपाचें जावन आमकां रचलां. आमकां गरज आसा ताचो आदार आमी मागया. भलायकी आमी मागया. शांत समाधान आमच्या जिवितांत आमी मागया. बरी क्रिस्तांवां भाग्यवंत क्रिस्तांवां जावच्या खातीर देवाचो आधार आमी मागया. आमची कंत आमची बेजाराय पयसुव्याच्या खातीर आमी मागया. सर वायटा विघ्नान वरांतल्या अवघडांतल्या आमकां सुटका मेळच्या खातीर आमी प्रार्थना करया. सायन्सा फाटल्यान मात्र वेतेल्या देवा फाटल्यान वसनातलेल्यांनी हे 7 जाणां जावन देवा फाटल्यान येवंक, देवा चिंतांनी जावन जियोंक तांकां आधार दी म्हणून आमी मागया. आमच्या काळजामनांतले बें आसलें तें सगळें वसोंक मागया. एकली बायल म्हणटली तिका जीवदाळेचें बें आसा, आनी कितें काळोखाचें बें आसा, आनी कितें बें आसा. तें सगळें बें पयसुव्याच्या खातीर आमी मागया. देव आमकां बेवकुरी करचो देव न्हय, आमच्या सांगाता रावन आमकां आधार दिवचो देव. इतर गरजोय आमच्यो देवा समोर सम्या समोर दवरया. ह्या पोंतळाक मागण्या खातीर येवच्या हर एका भक्तिकांच्यो गरजो जाणी त्या सवां बरयल्या तांणी मागोवंक सांगलां. तांच्या सरी एका गरजां बसत मागया. जेजूचो आधार तांकां फावो जावं दी. जेजूची ससाय तांकां फावो जावं दी. जेजूचें बळ तांकां फावो जावं दी. जेजू आमकां आधार दिता, आमकां आशिर्वादांनी भरता आनी आमचें जिवीत तो बरें करता. आनी अखेरीक ह्या संवसारांत त्या सगळ्यांच्या राजाक आमकां जेजू आपोवन व्हरता. तर हें सगळें बरेंपण आमकां जोड दिवचें, ताचें बेसांव ताचो आशिर्वाद घेवच्याक आमी दिंबेर पडया. गव्या गीत येद्या वडा सक्रामेंता.
प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र सक्रमंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.